like I ain't never had it, never had it. Breathe you in, never quit. I don't wanna live without it, live without it. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all something out of nothing, out of nothing. Free fall in your arms just because I know you got me, I know you got me. I got you on my mind and I can't get you out. My head is spinning, I don't wanna slow it down. I love you like it's all I ever knew. 'Cause whenever I'm with you, it's all good, it's all good. Everything is all good, all good. Everything is all भव्यांमध्ये बुरी खबर नमान मरे कृपे मरले समृद्ध संगता श्रेया मिते तो सभी वंसरीन फॉर जो चेंजेस आपले सोम्याची साथ नमान मरे कृपे मरले समृद्ध संगता श्रेया मिते तो सभी वंसरीन फॉर जो चेंजेस आणि देवासलो पोत मणिसलो नमान मरे कृपे मरले समृद्ध संगता श्रेया मिते तो सभी answering for the changes Bhagavati Devache Mayema Basotna Magya Yesumya Moganvari Kabaradle Puja Bhutan Kristan Munshapon Vitale Amizana Zaryamta Shakistani Gusau Vichuan Purajamana Kami Pavase Sujakipam Tentas Karni Workman Makta As Kristan Chasya Vifata महिमा बापा आणि भूतानी पवित्र महिमा बापा आणि भूतानी पवित्र महिमा बापा आणि भूतानी पवित्र देवाकडे आमच्या रचना सगळीचे दया मका देला आमच्या बँक मुझे नाव सुसवाडे मका राज संभाळ सदै आमेन प्रार्थना मोगळा जिजू आईचे दिसा आनोश आणि मनुष्याचे तुझे दराग सवांगाल आमचं नवरो रस्त्यावर बैसर असता ताची सर कामां यशस्वी तरान जावन दीत सर लग्ना बेस जोडून घेताना मिसाचें बलिदान जावन दी जावचें कार्य जावन दी सकट तूं आशिर्वादीत कर तुज्या आशिर्वादांनी बरो ताच्या आवयचेर तुजे आशिर्वाद घाल ताच्या बाबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल सर कुटुंबांतरांचेर तुजे आशिर्वाद घाल सर तांणी मांडून हाडिल्लें कार्य सकट यशस्वी तरान बऱ्या तरान जावन दी जेजू तुजी कृपाळ बेसांवां ताचेर तूं घाल ताच्या व्हंकलेचेर तुजे मनशाचेर तूं बेसांवां ताच्या दाळार तूं घाल आनी बऱ्या तरान तांच्या पुटां मांडून हाडूंक तांकां तूं बेसांवांनी भर म्हूण मागता आनी प्रत्येक जाण हाचेर दिसा मागता मरण पावयल्या ताच्या बाप्पा पासत ससना सरकारा जावन तो संतोष पळोवन दी पुताचें आनीक सर बेसांवां मागून धाडून दी म्हण मागता आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पयसो तुजें रास आमकां येवन तुजे कुशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरे कुटुंबले समृद्ध संगता श्रेयांक दुसरे answering for the changes महिमा बापा कणे पुतानी पवित्र आत्म्या Lord Saibini Jezusia Bokut Kalza Jezusia Bokut Kalza Jezusia Bokut Kalza Moricha Dulobe Kalza Mogar Putra Sove Amkar Shirvati Mamka
मगेन वर्षाचे बरवेन नरम काम चिरवा आमच्या रसनांतले बापाचे दुताचे आणि पवित्र वचनावी आमेन. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Put your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you.
मोगायच्यानो या कुटुंबाचे संदो जावन आसचे मनीषा लग्न बेस स्वीकार करूंक देव टेंपलाक वेचे खातीर हांगासर ऐते जाला कुटुंबाची शरतीन मुरये मायेची ससाई मागून आमी मुरये क्रिस्ता माये म्हणले गीत गावया. मुरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. सर्वस्परा देवा आज आमची होकर मनीषा सगळी लग्न वेताल एकवटो आसच्या या घरात हांव भायर सरतना तिचेर तुजी भरपूर आशिर्वाद आंगवतो. एकवटी जावन भायर सरोवन वेचे हे आमचे बहीण जिणे संगती संगी परत हे घर प्रवेश घेत असताना सुफळ लग्न जिवीत बांधूंक गरजेची कृपा दी. त्या मुखार आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांधूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. एक आमच्या पायक मंत्री येताना बाबा भेटूया त्या घरची मलकडी तशेंच आमच्या कुटुंबांतली मलकडी मनशां देवादीन जाल्यात तांकां सो विशय मागून एक आमच्या पाणी भेटूया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजन कायम तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारान जावं कुटुंब मुलेले तुझे संगत आसले आमी तर तूं सदैव आमी सदैव फॉल तुज्या खुशीचे महिमा बापा पुताक आनी पवित्र एक आमच्या पायक नमन करी येताना बापा भेटोवया आमी लुसायबिणीच्या मानाक आमची येतोची कार्य तिणें बऱ्या भाशेन सुदारूंक गेलां तशेंच आयचें हें लग्नाचें कार्य बऱ्या तरान सुदारूंक आनी मनीषा आनी अनुषा सगळीं एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक ती लूर्द माई तांकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजम कायम तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारान जावं तुजे संगत आसले आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या खुशीची महिमा बापाक आनी पुताक आनी माये नाम तुका शरीराणी वंदन तुका स्वादिक माये प्राणम तुका आमचे शेकाये समान तुका लुडशे आंदुवे दर्शन दिले
of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Bapace, putace आणि पवित्रात्म्याच्या नावी आमेन. Noi Sotto punto su così uniamo Gesù e poi ci abbiamo passato Sengi bedo, erga beli dan bededa, soya jatu ikmoga, sunya tuje lagi mata, okle nuria sengi bedo, erga beli dan bededa. Surya jatuh ikmoga, sumya tuje lagi mata. Nena sumsaran le saunja, aina tia tuje somo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त जेजू ते म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो प्रत्येक जावन अनुष आणि अनिशा अनुष आणि मनीषा या देव टेंपलाक तुम्ही आयल्यात, सुमियेच्या घरात तुम्ही आयल्यात. पवित्र लग्न सक्रमेंत स्वीकार करो. जेजून तुमकां सांगाता हाडला आणि पयलीं तुम्ही या देव टेंपलाक आयल्यात. हाच्या उपरांत तुमचे लग्न जिणी, तुमची कुटुंबा जिणी आराम जाता. आमी सगळे तुमच्या कुटुंबाची आमी हांगासर मागोवंक सांगाता जमल्या. जेजू वो सक्रमेंत घडलोलो तुमच्या सांगाता सदांच आसूं दी.
तुमचे कुटुंबा जिवीत आशिर्वादाचें करून दी म्हण आमी मागता. एक घडीभर मौनपणे आमी आमची सर्व उणेपण आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंतान संपार बोलये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकुळट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Sumia kagut, Sumia kagut, Prisa kagut, Prisa kagut, Sumia kagut, Sumia kagut. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, Uzali ani shanti Raja Hista Sumsari Srispora Deva Survicharaya Surpoteva Deva Baba Amituka Namaskar Karta Amituka Divasa Tuchatur Vaibhavapasun Amituka Bhaganta Sukhya Jesu Krista Bapa Chaitya Skuta Sumya Deva Deva Jishri Tu Sumsarache Akarta Kamche Kakutra Tu Bapa Cha Ujra Kosa Amche Mane Marungi Kita Pupitra Kyam Sangati Deva Bapa Che Mahime Jesus Christa Eklos tu Pove Eklos tu Vishwa Eklos tu Parameshwar. Amen. Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. अनुष आणि मनीषा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एक पडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सांग पावलून कोरीन घरां बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो
तरी पूण सर देण्या पळास वर्तें देणे सोडूंक आमी आतुरसाया सकता बिते श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता. मनशाच्या आनी देवदूताच्या सर बसांनी उलोवन तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी किणकिणतेल्या ताळा बरी. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसर आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण सणवय म्हाका आसर. वा एक कडेचो पर्वत आनी कडेन वसासो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसा तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजे आस्त बदीक दुर्बळ्यां पसून म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उच्चांत लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग ससनीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडय उलयना हंकारान बरना मोग मर्यादी विणें चलना स्वंत अदय सोदिना रागार सायना आपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोश पावना बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोश पावता. मोग सगळें ससून व्हरता सगळें सतमानता सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सरना. देवाचें उतर हें Service por caros
ससनी काय सांभाळ्या आदेश ताचे मोलादी चिनियेन सदा पाळ्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ जेजू न्हू शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावसय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन. ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयला. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचे उतर हें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी मोगाच्या अनुष आनी मनीषा. अनुष न्हीद येता गे, काल सुमार वेळ जावना न्ही, हांगा बेल घालता. पदराबान तक्षंत कोणें म्हळें फादर आळे बेल टायम जालो आळे बँड वाजयतात म्हूण. रापाका उठलो येताना हांगा बँड आनी परत रावला. मुगोच्या अनुष आनी मनीषा लग्नाच्या तुमचो दीस, लग्नाचो दीस तुमकां हांव शुभाशय पाठयता. बरें मागता, सुखी भाग्यवंत लग्ना जिविताक हांव बरें मागता. आमच्या भारतांत व्हडलें एक गडीत चलोन आसा. मनीषा कळ्ळें सांग बळ्या, हुशार तूं. व्हडलें गडीत सोडून 140 वर्सां उपरांत हें गडीत चलता. उत्तर प्रदेशाच्या प्रयागराजांत चलोन आसा. कळ्ळें तें? आनी कितें म्हणलें कळ्ळें अनुष? हां, महाकुंभा मेळा आयकलां मू? महाकुंभा मेळा. करोडांनी लोक. पयल्या दिसा 1.5 करोड लोक थंयसर वचून नाला. दुसऱ्या दिसा हांवें पेपर पळयलें, ಒಟ್ಟು ಗೆದೊಳ್ಪರ್ಯ 4.5 करोड लोक थंयसर वचून नाता. प्रयागराजाची ह्या हांगासर महाकुंभा मेळा म्हणटात, हाचें महत्व जाल्यार कसलें आमकां तें कांय व्हडलें म्हण बगना. पूण मुगोचें न्हू एक नॅशनल इव्हेंट तुमी सांगता 140 वर्सां उपरांत जावचें महाकुंभ मेळा. आनी हांगासर हांव गेले त्या वर्सा आमच्या एका पदराबाचें वोड आसलें, थंयसर हांव गेल्लो.
2 पटी गेलो ताच्या कसलें तें देव कोणाच्या वडदीक गेलो 2 पटी हांव थंयसर गेलो न्हांवना हांव कित्याक म्हळ्यार घरा हांव नासलो देखून थंय वचून न्हांवना थंयसर 2 न्हंयो आसात एक गंगा आनी एक यमुना आनी ह्यो न्हंयो 2 एक कडेन सांगाता मेळटात आनी हो लोकपात येता की 2 न्हंयो न्हय भागार 3 न्हंयो थंयसर आसा एक वयल्यान दिसची दक्षिणांतल्यान येवची एक गंगा न्हंय आनी एक पूर्वतान येवची ती यमुना न्हंय आनी आडयेंतावन कोणाकय दिसनातली एक सरस्वती न्हंय आसा आनी हे त्रिवेणी संगमा ह्यो 3 संगमा जातात आनी थंयसर लोक न्हाता आनी पवित्र म्हणून लेखता लग्नाची वित म्हज्या चिंतपा प्रमाणे एक त्रिवेणी संगम हे त्रिवेणी संगम कोणाचें एक आयच्या दिसा पळोवंक गेल्यार एक संबंग एका कुशींतान येवचो उत्तरगी दक्षिणगी थंयतावन आग्रार्थावन आयिल्लो आमचो अणुश आनी काणाजारतावन त्या कुशींतावन पश्चिमांतावन आयिल्लें आमचें हांव काणाजार गेलां काणाजार खंतार आनी पुरा शिकयलां हांवें काणाजार जावन आयिल्लें आमचें मनीशा हीं 2 जाणां सांगत आयले आनी तिसरो कोण आयलो म्हणून फुलटणशीन म्हूण सांगता लग्न जावचें दोगांनी न्हय भागार अदृश्य व्यक्ती दिसनातलो व्यक्ती तांचे थंय तांकां लागीं हाडचो तो जावन आसा जेजू क्रिस्त तशें मस्त न्हंयो आसात हांगा न्हू ही गेल्यार नेत्रवती न्हंय गेल्यार वो थंय येता आसतना आमच्या घरांत आमची आनी एक न्हंय खंयची ती न्हंय मेळटा ह्यो 2 न्हंय सांगता पूण तें संगम एक पवित्र संगम म्हणनात पूण ह्या त्रिवेणी संगमाक पवित्र म्हूण सांगतात कित्याक गंगाच्या वरवीं न्हय यमुनेच्या वरवीं न्हय भागार तांचे मदें येवची ती सरस्वती न्हय ह्यो 2 न्हंय पवित्र करतात देखून मुगोचो न्हू लग्नाच्या वितांत गंगा इम्पॉर्टंट यमुना इम्पॉर्टंट वय पूण ताच्याकी सडीत महत्वाचें सरस्वती हांवें तुळकेलें हिंदुवांच्या भाशेन सांगलें कोंकणीन जर तर हांवें सांगचें जाल्यार क्रिस्तांवाच्या भाशेन सांगचें जाल्यार न्हवरो व्हंकल आनी तांकां सांगाता हाडचो जेजू क्रिस्त देखून हें संगम संगतपण आनी हें संगतपण दैवीक आत्मीक संगतपण तुमी जोडूंक आयच्या दिसा तुमी मुखार सरतात लग्नाची वेत संगतपण नासल्यार तें खंडीत साध्य ना कित्याक देवाचीच आज्ञा मनशान एक सुरो आसचें सारकें न्ही देखून हांव ताका समज सारकी सांगतीन हांव नेमतलो देखून समज सारकी सांगतीन देखून तुमी एकामेका समज सारकी देवान वेंचलेली संगती म्हणलें तुमी उडास दवरूंक जाय आनी ताणें आशेवच्या संगतपणान तुमी जिवंक जाय हें संगतपण मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी कुडीचें संगतपण लग्न जाल्ल्या सांगता घोव आनी बायली एकवटतलीं समार्काच्या सुवार्थेन आमकां आयकूंक मेळटा उत्पत्ती पुस्तकांत आयकूंक मेळटा सांगता कुडीचें संगतपण दुसऱ्या सुवातेन काळजाचें संगतपण मोग करचें संगतपण हाची 3 वाचपां पयलें वाचप जावंक पुरो आमी सुवार्ता आयकलें जावंक पुरो किर्तन आयकलें मोगा विशयांतूच हांवें काडलें देखून तें संगतपण आनी तिसरें आत्मीक संगतपण आमी सांगता गम्मत केल्यार जायना भागार एक दिसा थंयसर संगतपण जाय जंय हें लग्नाचो संगतपण तुमकां 2 जाणांक एक दिसा सर्गींच्या राजांत संगतपणांत देवाच्या वांटेली घेवंक आदार जावंक जाय असलें संगतपण तुमकां जियोंक देवान आयच्या दिसा आपयलां आनी हें संगतपण जियोवच्याक आनी एक गरज आसा समर्पण गरज आसा समर्पण सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकीन आमी एकामेका संगतपण एकामेका विश्वासी रावतले हांव समर्पीत जिवीत दियेतले हांव देखून आयच्या सुवार्थेंत मोगाच्या भावनान भयणीनो जसो हांवें तुमचो मोग केलो जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केलो जेजून कशें मोग केलो आमी सगळीं जाणां सावन आपलें जिवीत आमच्या खातीर त्या कुर्सार ताणें वेदलें ताणें आमच्या खातीर दिलें तो आमच्या खातीर गायलो ताच्या गयाद्वारे आमी गूण जाले हांव इजाया प्रभूच्या पुस्तकान आमी समजता देखून सगळें आमच्या खातीर देखून जो आमच्या 10व्या अध्यायांत तो सांगता एका इश्टान आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोगना जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोगना आनी असलें जिवीत असलें समर्पण मुगाच्या अनुश आनी मनीशा तुमी दिवंक जाय लग्ना जिवीत 1 दीस 2 दीस सुरवेर बरें जाता मागीर पुरो जाता मागीर नाका म्हूण दिसता सबार पटीन तशें बगता पूण जिवितांत तिसरी न्हय सरस्वती जिवितांत तिसरो व्यक्ती
जेजू क्रिस्त तुमकां लागीं हाडलेलो तो तुमकां ह्या समर्पणाक आदार दिता. तिसऱ्या सुवातेर लग्न एक संगतपण, एक समर्पण, एक मोगाचें आनी विश्वासाचें जीवन. मोगाचें आनी विश्वासाचें जीवन. हाच्या सुवातेन 2 शब्द मात्र तुमकां आयकूंक मेळ्ळे. तो शब्द मोग आनी संतोष. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. काल हांवें रोसाच्या वेळार सांगलें तुमकां उडासा गिनांगी. खरो मोग संतोषाचीं दारां उक्तीं करता. A true love opens the gates of happiness. कुटुंबा जिवितांत मोगाच्या भावनान बहिणीनो केन्ना एकामेकाक खरो मोग वांटून घेवंक शकना. तवळ आमी निराशेन भरता, दुखान भरता. देखून पापसाहेब आमोरीस लेतिशिया अपोस्तलिक पत्रांत कितें म्हणटा, खरो मोग एकामेकाचें उणेपण सोसून व्हरता आनी एकामेकाक आदार दिता. आनी असलो मोग खंडी जावन तो पवित्र पुस्तकांत आमी आयकलो, स्वार्था विने मोग, हो मोग आपणाकच खाली करचो मोग, केनोशिया म्हूण सांगतात. आपणाक सेल्फ एम्प्टींग, आपणाकच खाली करचो मोग, असलो मोग आनी एकल्या खातीर दिवच्याक अनुश आनी मनीषा तुमकां आपयला. तर हे सगळें हांवें तुमकां सांगलें, संगतपण, समर्पण, मोगाचें आनी विश्वासपणाचें जिवन जियेत जाल्यार कितें गरज आसा. तुमकां संगता हाडलेल्या व्यक्ती सांगता तुमी संगता रावंक आसा. इतलेंच. तुमकां संगता हाडलेल्या व्यक्ती सांगता तुमी रावंक आसा. थंयसर पळया, हांवें जो तसो हांवें तुमचो मोग केलो, तुमी म्हज्या मोगांत रावंक जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. देखून लग्ना जिवीत बरें जायचें जाल्यार आमी देवाच्या मोगांत तंबू मारूंक जाय. आमी देवाच्या मोगांत पाळां आमची रोंबोवंक जाय. आमी देवाच्या मोगांत गुंडायेंत वचोंक जाय. आनी तवळ मात्री एकामेकाच्या मोगांत थोडे पटीन दूख आसल्यार तें दूख विसरोवंक आनी ह्या मडिफात खरो मोग दाखोवंक साद जाता. तर मोगाच्या अनुश आनी मनीषा थोड्याच वेळान त्या सोम्या मुखार तुमी उतर भास दितात. एकामेकाचो उजवो हात धरतात. सुखान दुखान, पिडेन भलायकेंत सदांच संतोषान जियोवच्याक, कश्ट दूख एकामेका कश्टा दुखान आदार दिवच्याक तुमी मुखार वेतात. आनी हो हात तुमी एकामेकाक दिया तुमच्या कश्टा आणवारांत. उखलूंक एकामेका. एकल्याक कश्ट जाता आसतना आनी एकल्यान सोडचें न्हय. देखून उजवो हात धरचें, एकामेकाक उखलूंक, एकामेका कश्ट येतना वयर हाडूंक. तुमी उजवो हात दिया एकामेकाक कुमोग करूंक. कुटुंबां जावं पुरो, कामाच्या ताळार जावं पुरो, खंय वचोंक जावन एकामेकाक कुमोग करचो हात जावन आसा. उजवो हात तुमी उजव्या हातान कुमोग करचें, उजवो हात धरचो म्हळ्यार एकामेकाक कुमोग करूंक तुमी तयार वचोंक जाय. लग्ना जिवीत पापा जुवां पावल सांगता, लग्ना जिविताच्यो 2 संगती म्हत्वाच्यो. एक आय एम सॉरी आनी थँक्यू म्हूण सांगून. कुटुंबा जिवितांत मुख्य जावन उजवो हात धरचो, एकामेकाक एप्रिशिएट करूंक, थँक्यू म्हूण सांगूंक. कुटुंबा जिवितांत उजवो हात धरचो बाऱ्यांक स्टायला खातीर, फोटोग्राफी खातीर न्हय, भागार एकामेकाक थँक्यू, आई कंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक. कुटुंबा जिवितांत उजवो हात धरचो, एकामेकाक बगसूंक, आय एम व्हेरी सॉरी, आमी केल्लें चूक जाली, म्हाका कळोवंक ना, आय एम व्हेरी सॉरी. न्हवऱ्यान सांगीत, व्हंकलेन सांगीत, सॉरी कोणें सांगल्यार देवान सांगलें, देवाचें बेसावण आमी सॉरी म्हणून, देवाचें बेसावण आसतना सॉरी म्हणूंक जायना. कुटुंबांत आमी सॉरी. आनी निमाणें कुटुंबा जिवितांत उजवो हात बेसांव देमच्याक. कुटुंबा जिवितांत जेन्ना एक बायल घोवाक बेसावंक जायना, जेन्ना एका बायलेक घोव बेसावंक जायना, तें कुटुंबांत बेसावंक जायना. देखून कुटुंबा जिवितांत उजवो हात बेसावाचो संकेत आनी कुटुंबा जिवितांत एकामेका तुमी बेसावंक जावंक जाय. तर तसो जेजू तुमकां संगत हाडलेलो, संगतपणांत हाडलेलो, तसो देव तुमचे संगत आसून ताच्या मोगांत तुमी संगम जमच्याक, संगतपणांत जियोवच्याक. आनी ह्या मरिफात आयचें किर्तन म्हळें चेडवान बारी बरें म्हळें, सर्वेस्पोर सर्गींत हांव तो मोग देंवोन येता. आनी तूं दयाळ आमी दयाळ जावया, तूं कुरपाळ आमी कुरपा दाखोवया, तूं मोवाळाय दाखोवया. आनी असली मोवाळाय, दयाळाय, काकूळ तूं दाखोवन एकामेकाच्या मोगाच्या जिवितांत तीर रावून, सोम्याच्या मोगान तीर रावून बरें क्रिस्ती जिवीत जियोवच्याक तसो देव तुमकां आदार आनी कुरपा दिवं दी म्हूण आमी मागया. आमेन. सर्व आमी उबे रावया. मोगाच्या अनुष्य आनी मनीषा
पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पडयांत विश्वासी रावूंक लग्नाचे सगळे कायदे संतोशान पाळूंक ह्या किरीत संस्कारांत तो तुमकां तेन्यांनी भरता घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. अनुष आनी मनीषा कोणेंच बोळ करिनासतना आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावं तुमी हांगा आयल्यात मो. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात मो. वय हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात मो. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वड जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात. एकामेकाचो उजवो हात धरून देवा मुखार ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात विचारा. हांव अनुष तुका मनीषा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकें तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव मनीषा तुका अनुष म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार ज्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मनीषा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. अनुष म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. मुगोचनो हे आमचें भुरगीं अनुष आनी मनीषा लग्नाच्या पवित्र बांदांत एक सल्यांत सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिवं. मोगाळ भाव भयणीनो, अनुष आनी मनीषा तुमी पती आनी पत्नीन जाल्यात. लग्ना सक्रमेंत तुमी स्विकार केला. तुमचे बसत आनी आमच्या सर्वां बसत आमी मागता आमची सर्व प्रार्थना मागणी आतां आमी सर्गींच्या बापाक भेटोवया. आमच्या पाप साहेबाक बीज साहेब आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. या लग्नाक एकठांय जालेल्या अनुष आनी मनीषा हांचेर काना नगरान लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले घंटीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तस्सो मोग तांकां शंबर आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब वार्ताचे मागण्याचे आनी आपणाक कसं विसरून पेल्यासो मोग करतली परजडीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं पती पतीन एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं अशें सगळी क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं
आनी क्रिस्त असो मोग सुमेस्त तांच्या काळजांत राज करूं सो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक Sweika tu ke mogar Bapa, volam chava rasu. Sweika tu ke dayal Bapa, volam chava rasu. Sweika tu ke mogar Bapa, volam chava rasu. Sweika tu dayal Bapa, volam chava rasu. Fula fula niti nedaya, suryo sandike tani akaso maya. Kani mogan somya amka dilya, suryo sandike tani akaso maya. Kani mogan somya amka dilya, Sweika tu ke mogan Bapa, volam chava rasu. Sweika tu dayal Bapa, volam chava rasu. म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपून दिता ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो करो बापय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेले माईपासान सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदराणी सासणाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवे आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटनासले गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय केदे जणवायेची मांडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची सैमान जल्माक आयिल्लीं भुरगीं बुरवशाची सुंदर फुलां आमचे प्रत्वेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची जेजूचे पतीनेन माळलेली प्रत्वेर जेजूचो परमळ शिमटायतेली धमधमीत शिमती जायो आबोली देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायताव Pavit, pavit,
सो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुकाचे सर्वेस कोणाचे नावे येतात काचे उसगी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात भवडता सोगट परगटुया सुम्याचे सो तुझे मरण आम्ही समानता तुझे पुरा जीवन आम्ही परगटा तुझ्या सुम्याचे सो आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी ह्या जकी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोडून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची खाकुळत कर तांकां आमच्या इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तें परसळीत मुखामोडपणें फावो कर आम्हा सुमेस्तांची प्रत्येक तरण लग्न जिवीत स्विकार केल्ल्या अनुश आनी मनीशाची दया कर म्हण आमी मागता हांव फार मडये देवाचे माये सांगाती भगिवंत जुजे तिचो पती भगिवंत धर्मदुता आनी सर्व कळींदूक मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें आमच्या बापा मागणें आमी भक्तीन सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मोगाळ भाव भयणीनो, लग्ना बेसांत भितर सरून वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक आनोश आनी मनीशाक सदां एक पोटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा लागीं आमी मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत संपूर्ण करच्या खातीर तुवें तांकां थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर आनुश आनी मनीशा तुज्या ह्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्ना संस्काराच्या संबंधांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंस तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदूंक हाडटात तें कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे मनीशाक तुज्या शुभम देण्यानी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता आनोशाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग्ना संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोमये जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दंदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येतनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप कापले आमची कापुत्र देवाचे शेळी संसाराचे पाप कापले आमची कापुत्र देवाचे शेळी संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दी. पळया सुमी जेजू क्रिस्त, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत आमी सुभागी. क्रिस्त करूं मासा जिविता सांबाळूंक. आमेन. इकोळ्या पाप्याची एक आशा जेजू तुका सेंचे धर्मी जेजू काळजान म्हज्या Breaking hinges, unyar upar, utabaya
एकाशा किरकोळ्या पाप्याचे एकच एकाशा जेजू तुका सेंचे तरी जेजू काळजान म्हज्या वाट राखता तुजी बेगिये जेजू मोडया रूपान भुतावर यत्याची पाठवून दिलो मासारका परम संस्कार कलवा डोंगरार उर्सानो जीव समर्पिलो कलवा डोंगरार उर्सानो जीव समर्पिलो एकच एकाशा किरकोळ्या पाप्याचे एकच एकाशा जेजू तुका सेंचे सर्गींच्या बापा आनोश आणि मानिशा तुझ्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासून आम्ही तुझ्या लागी मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवे. ओकली नवऱ्याक विशेष आशीर्वाद. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो सुपूत सुखान तशें दुखान तुमची खाकुळट करूं आणि तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आणि सर्व पदवेधार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे तुका मगोचे अनुष आणि मनीषा या सोबीत दिसा तुम्ही लग्नात एक जाल्यात. तुमकां हांगासर जमलेल्या पाद्र्यावाच्या नांवान जमलेल्या सर्व सैऱ्यांच्या वोवळ्यांच्या नांवान तुमकां अभिनंदन पटयता. कंग्रॅच्युलेशन. मे गॉड ब्लेस यू. आज तुम्ही सुरू करची लग्नाची धावणी देवाच्या मोगान धावोंक पुरासन नासतना धावोंक आणि सदांच ह्या धावणेंत तुम्ही सदांच सांगातपणान जियोंक तो देव तुमकां आशिर्वादान बरोवन दी म्हूण मागता. ह्या मिसाचें बलिदानाक भेटयलेलो जावन आसा बापू अरुण लोबो पदवा कॉलेजीचो प्रिंसिपाल. आमच्या अनुशाचो सोयरो ताचो ह्या वक्ता उपकार बावडता. संगत गायन मंडळाच्या सन्यासो उपकार बावडता. मस्त जाणां तुमी आयल्यात रेस्पेरा बरें संतोशाची गजाल देखून फाटींबळ्याक मस्त आयल्यात न्ही. व्हेरी गुड. देखून अशें हेजें काजराक मात्र येवचें न्ही. आमकां इम्पॉर्टंट गरजेचो वांटो जावन आसा रेस्पेर. ताच्या उपरांत सेकंड वांटो जावन आसा काजराचें फंक्शन. देखून हांगासर तुमी जायतीं जाणां आयल्यात
आनी ह्या जोड्याक बेसांव दिलां तांचे पासून मागलां तुमचोय ह्या उपकार भोवता. Larat sa ibini, ako sa minatigar. Pagyan ko sa chikarpin, maram kam chitipang chans manante, bapache ani putrache ani pavitratmeche. सदाचाशील आम्ही रावताली दिसवूंगायचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो